मोगाळ भाव भयणीनो, आज भाग्यवंत इगर्ज मता भोव पवित्र त्रित्वेची दबाजीक परब आचरण करता आनी आमी आचरण करची दबाजीक परब एक व्हड मिस्तेर आनी आमच्या क्रिस्ती जिविताच्या भावार्थाचें केंद्र वा आमी पातयेवनच्या त्रिएक देवाची एक परब आमी समरमता. पवित्र सभेन आमकां अशें शिकयलां, देव एक आनी ताचे थंय तेग जण आसात. ह्या एका देवा थंय तेग जण आसात, विंगड कामां करता जाल्ल्यान तांकां विंगड केल्यात, पूण निजायकी ते कोणेय विंगड न्हय वा एकलो व्हड एकलो ल्हान आनी एकलो ल्हान तशें न्हय. तांचें मोदें एक संबंद आसा आनी एक सत्व आसा आनी ते एकामेका पुरक जावन काम करतात. एकल्या शिवाय आनी एकलो वावर करिना आनी सक्कड काळाक एकलोच चड काम करिना. त्या वेळा प्रमाणे ते एका देवा थंय तेग जण काम करतात. तांचे मदें कसलेय वांटे फांटे नात. त्या देखून तांकां त्रिएक देव म्हूण आमी म्हणटा. जर तांचे थंय वांटे फांटे हांव व्हड तूं ल्हान आनी हांवें करचें काम तुज्याकी बरें, तूं म्हज्या सक्तेवो न्हय, असली चिंतना ह्या पवित्र त्रिनाते थंय खंडीत नात. जे गूण आमी ह्या त्रिनाते थंय देखता कसले म्हळ्यार त्या त्रिनातेच्या कुटुंबान एकवट आसा, एकामेका गौरव आसा, मोग आसा. कशें जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन आयल्या उपरांत ताणें बापाची वळख आमकां बरी करून दिल्या. तितलें मात्र न्हय, हांव आनी बाप एकच, हांव बापा सरशी गेल्या शिवाय पवित्र आत्म्याक धाडूंक जायना. बापा आनी पुता मदें आसलोच संबंद वा मोगूच पवित्र आत्मो जावन आसा. जेजूस संजोवनच्या वंजलान 14 वर्सार म्हणटा, हांव बापा थंय आसा आनी बाप म्हजे थंय आसा, हांव आनी बाप एकच. आनी तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार तुमी म्हजे उतार पाळटात. तेन्ना बाप तुमचो मोग करतलो आनी बाप तुमचे थंय वस्ती करूंक येतलो. हांवूय आनी बाप तुमचे थंय वस्ती करतले. बाप पूत न्हय, पूत पवित्र आत्मो न्हय, जाल्यार ती एकच जावन आसात. आमी शिकिल्ल्या प्रकार बाप रचणार जावन आसा, पूत सडवंदार जावन आसा आनी पवित्र आत्मो जीव दिनार वा पवित्र करणार जावन आसा. बापान सुरवे रचनेचें काम केलां. ताचे उपरांत ताणें संवसाराचो मोग करता म्हणून दाखोवच्याक पातकी जावन आसल्या आमकां
ताच्या पुताक धाडून सडवण दिल्या. आनी बापाचें आनी पुताचें रसण्याचें सडवणेचें काम आमकां उगडासान दवरच्याक, मुखार वचच्याक तांच्या मुखांत उपजल्लो पवित्र आत्मो अजून आमचे संगता वावुरता, काम करता. तर मग भाव भयणीनो, आमकां आसल्या इल्ल्या बुदवंतकायेन समजणेन हे दवरल्या मिस्तेराक आमी आटापूंक जायना, समजूंक जायना. मिस्तेर आमी खलतेपणाच्या स्पिरितान जिये जाय. आमचे थंय पवित्र त्रिंदाद आसा म्हणून खंडीत पातयेवेत, कित्याक म्हाका आनी तुमकां पवित्र स्नान त्रिंदादीच्या नांवान दिलां. आनी त्रिंदादीच्या नांवानच सर्व आमी सुरू करता, सर्व आमी आखेर करता. कोणीय मनशान संपूर्ण रितीन हे धर्मनासर हो त्रिंदाद म्हणलो मिस्तेर समजून सकूनात. अगोस्तिनान प्रयत्न केल्ले जाल्यार ताचें तावन एक भोव अपुर्बाचें उतर ह्या त्रिंदादीक लागू जावन ताणें उगडापें केलां. जर तूं त्रिंदादीक इन्कार करता जाल्यार तूं तुजो आत्मो वगडायताय. जर तूं त्रिंदादीक समजूंक प्रयत्न करता जाल्यार तर तूं तुजें मौन वगडायताय. तशेंच आनी एक नांवार्दीक इंग्लीश बरयणार G.K. चेस्टर्टन म्हणटा, तुवें आनी हांवें सर्ग जोडच्याक वा आमची तकली सर्गाक व्हरच्याक खंडीत प्रयत्न करूंक आसा. पूण सर्गस आमच्या तकले भितर हाडूंक प्रयत्न केल्यार खंडीत आमचे थंयच वांटे जावचे संदर्भ आसा म्हूण सांगता. तर मग भाव भयणीनो, जें कितें बरेंपण त्रिंदादीच्या कुटुंबांत आसा, जावं मोग, एकवट आनी संबंद, हे सर्व बऱ्यांतले बरे शेगूण आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आनी कुटुंबां जिवितांत आमी वाडयत जाय. तसले गूण आमच्या कुटुंबांनी आसल्यार खंडीत आमची जिणे भरलो मनीस खंडीत सागूंक जातले. हीं जावन आसात भाव भयणी त्रिंदादीचीं प्रतिरुपां वा साधनां. आमचे थंय उणेपण आसल्यार कांय प्रॉब्लेम ना, समस्या ना. पूण उणेपण खंयच्याय वांट्या पोटा कारणान जायना जावं. कशें त्रिंदादींत सकट एकामेका संगतपणान वावुरतात. एकलो आनी एकल्या विणें वाव करना, पूण संगता वावुरतात. आनी तो एकवट मोग जिवाळ दवरतात. तशेंच आमी करूंक बेसाडया. देवाची जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट चड आनी चड आमचे ती आसूं आनी आमचे ती सोडून दी म्हणून मागया.